गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचे वांगडी विठू मोरजकार आणि काँग्रेसीचे पेडण्यातल्या कार्यकर्त्यांनी पेडण्याच्या रेल्वे स्टेशनाची पळोवणी केली. पेडणे रेल्वे स्टेशनाचो स्टेशन मास्तर इजाज शेखाची भेट घेतली. पेडणे रेल्वे स्टेशनाचेर रेल्वेन येरादारी करपी लोकांची संख्या चड आसा. देखून स्टेशनाचेर चड रेल्वे रावल्यार पेडणेकारांक फायदो जातलो. देखून पेडणे रेल्वे स्टेशनार कोटा वाडोवचो अशी मागणी काँग्रेसीन केल्या. स्टेशन मास्टराची भेट घेतली आणि पेडणे आमच्या रेल्वे स्टेशनाची समस्या जाणून घेवपाचो प्रयत्न केलो. तेन्ना लक्षात आयलें की कोंकण कन्या एका पॅसेंजर जे आसात त्यांचो भरमसाट प्रतिसाद आसा आनी तिकेटीचो कोटा जर पळयत जाल्यार कमी आसा. तेन्ना म्हाजी मागणी आसा की हे तिकेटीचो जर कोंकण कन्याचो जो पळय कोटा आसा तो कोटा वाडोवचो. कारण आमच्या पेडण्याच्या भावांक प्रवास करतना ते कोटा जर मेळ्ळो जाल्यार बरें जातलें अशें हांगा एक निदर्शनां आयलें. तशेंच आख्ख्या दिसा भितर 20 ट्रेन्स पॅसेंजर ट्रेन्स ह्या स्टेशनांतल्यान वतात. पण तातूंतले फक्त एक मोजक्योच स ट्रेन आसात त्योच हांगा थांबतात. त्या कारणान म्हाजी विनंती आसा की चडांत चड ट्रेन्स जर ह्या थांब्याक जर थांबल्यो ह्या स्टेशनार थांबल्यो जाल्यार आमच्या पेडणेकारांक हेजो चड फायदो जातलो. पेडणेच्या जे बाजून जे गांव आसात त्याय लोकांक चड फायदो जातलो. आनी हांगा ह्यो ट्रेन सगळ्यो न थांबले कारणान लोक चडशे थिवी स्टेशन प्रिफर करतात आनी हांगच्या लोकांक थिवी स्टेशनां देंवून करून हांगा येवचें पडटा. तेन्ना हें लक्षांत आयलें की हांगा रेल्वे थांब जो आसा ती संख्या जी आसा रेल्वेचेर रावपाची ती 6ची व्हरून वाडोवपाची गरज आसा. त्या कारणान हे लोकांक ताचो फायदो जातलो. तिसरें जर हांवें पळयलें जाल्यार हांगा ह्या स्टेशनाचें अपग्रेडेशन हेची गरज आसा. कारण हांगा पयलें आमी की हांगा फुडें आमी फ्युचर प्लॅन आसा. आमी आयले तें निदर्शनां आयलें की तेणी स्टेशन मास्टरान सांगलें की हांगा फ्युचर प्लॅन आमचो अपग्रेडेशन आसा. पूण तातूंत जनरल कॅटेगरी जे लोक आसात तेंचे खातीर शेल्टराचें प्रोविजन तेंचे भितर ना. तेन्ना आमी मागलां की ते प्रोविजनां तुमी थोडो विचार करचो आनी तें अपग्रेडेशन करचें म्हणून. पेडणे तालुक्यांत रेल्वे स्टेशन आसा, मात कमी प्रमाणांत रेल्वे थांबतात. देखून पेडण्यातल्या लोकांक जाय तितलो फायदो जायना अशें पेडणेकार म्हणटात. विनोडा पंचायतींतल्यान आपल्या भुमिपुत्र जे आहा तेंच्यांनी ही जमीन जी आहा ती सहकुशीन डेव्हलपमेंट जावपाक जावो म्हणून तेन्ना डेव्हलपमेंट जावपाक जावो म्हणून तेन्ना तेंच्यांनी सगळ्यांनी एकत्र जावन ही जमीन दिल्ली. पण आयज पळोवंक गेले किती काळ उलटले तरी तसो काय रेल्वेचो पेडणेकारांक तेचो फायदो जावपाक जावो तसो जायना. कारण हयसर बस स्टॉप ना. काही गोष्टी अशा आहात पेडण्यात आयज कोण मोटारसायकल पायलट आहा रिक्षेकार आहा ताका हेचो बेनिफीट कांयच जायना. हयसर जेन्ना कोठा वाडटलो तेन्ना हेचो पेडणेकारांक चडसो फायदो जातलो. त्याच प्रमाणे आतां येणारो काळ मोपा एअरपोर्ट जेन्ना मोपा एअरपोर्ट जेन्ना जातलो आनी हांगासर जर कोठा ना जाल्यार हेचो दूर परिणाम आमकां पेडणेकारांक भोगचो पडटलो. तेन्ना म्हाजी इतलीच रिक्वेस्ट आहा आयज दोशी कडेन सेंट्रलाकय आनी हांगाय तेंचे सरकार आसल्या कारणान तेंच्यांनी दोनांनी एक प्रश्न करून हयसर जो कोटा आसा हेतूंत मिनिस्टरान लक्ष घालचो, आयुश्य मंत्री आहा तेणी लक्ष घालचो, त्या प्रमाणे आमचो माद्र्याचो आमदार आहा तेणी लक्ष घालचो आनी हो जो कोटा आसा तो तेंच्यांनी आपल्या 4 वर्साच्या टर्माक कारगतीत तेंच्यांनी पेडण्याचो विकास करपाक लागून लक्ष दिवचो. आनी पेडण्याची जेन्ना बस स्टॉप जातलो तेन्ना काही भुरगे सुद्दां आमचे एक रिक्षा घेवन भाडी मारून पोट उदरगत करूंक शकतले. तरच तेजो पेडण्याचो मोठो बेकारी आहात तेच्या समस्या सुट्टली. माझी अशें मागणी आसा की जनरल जे लोक आसता जनरल कॅटेगरीची ती थंयसर सुद्दां शेड घालपाची. असो फक्त रिजर्वेशन आनी AC कंपार्टमेंटाच्या लोकांकूच शेड आनी जनरलाच्या लोकांक वतान रावपाचें हें बरोबर दिसना. भेदभाव कसो जाता. सर तांच्या खातीर शेड सुद्दां तेंच्यांनी घालून रिस्पॉन्सिबिलिटी करून दिवपाची. दुसरी आमी पाहणी केली हांगासर बाकीचे गोष्टी आहात टॉयलेट्स आहा क्लिनलीनेस आहा पण सगळ्यात इम्पॉर्टंट एक
हांवें नोटिफाय केलें म्हणजे पयलें जें की लेडीज आनी जेंट्स टॉयलेट आसा आनी तेच्या मदीं एक वॉल आसा ती हाफ कन्स्ट्रक्टेड आसा आनी हाफ ओपन आसा. तर आजकाल सगळ्या कडेन मोबायल जाल्लेले आसा आनी कोणूय कोणाचो व्हिडिओ किंवा कितें हिडन कॅमेरा दवरून सेक्युरिटी रिजनाचेर येवं शकता, इंटरनेटार घालूं शकता तो. ताका लागून आमी स्टेशन मास्टराक सांगलां की ही गोश्ट टॉप प्रायोरिटीचेर घेयात. बिकॉज कोणाची भयण, कोणाचे बायल, कोणाची कितें आसूं शकता तेजे फाल्यां कितें तरी जातलें आनी मागीर तुमी करतले अशें ना. इट इज अ व्हेरी सेन्सिटीव आनी इम्पॉर्टंट. एका वाटेन सरकार म्हणटा टॉयलेट्स बांदा, क्लिनलीनेस करा आनी दुसऱ्या वाटेन जर टॉयलेट्स इतल्या वर्सां म्हाका दिसता कोणाच्या लक्षांत ती येवंक ना, बट आतां सगळ्यां कडेन जळी म्हळ्यार मोबायल जाल्लेले आसा. सो कितें जावं शकता आनी कोणें कोणाक कितें काडून ब्लॅकमेल करूं शकता. यू नेवर नो. म्हणून ही एक इम्पॉर्टंट टॉप प्रायोरिटीचेर गोश्ट आसा. ही गोश्ट तेणी एज सून एज पॉसिबल तेंच्यांनी सांगलां आमकां की आमी इमिजिएटली हेजेर करता, हें काम करता म्हणून आमच्या लेवलाचेर करून दिता अशें म्हटलां तेंच्यांनी.